Okay. If you can simply set a copy. This is what we're seeking. Okay. A joint inspection of the entire Koyali wetland. Okay. Which examine the entire together with zone of influence, clearly demarcating the channel of inflow and outflow, including subsurface. It is all the same. No? Including subsurface and underground water channels, because this was the deficiency in the previous one. Only this portion, if you can copy, it should be enough. That's it. This portion. See, and more thing to do. That's all. The only thing. Take that copy, no sir. Take that copy. Including surface and subsurface. Subsurface and underground water channels. And outflow. No, that's copy. Copy and the second can you open. Then the study shall identify the highest water mark and determine the zone of influence in accordance with the wetland conservation and That's it. Okay? Yes, that's it. I'll just give this to you for ease. Okay. म्हाका मातशें सांगपाक शकता आज जे इन्स्पेक्शन मागल्ले इन्स्पेक्शनाक आयिल्ले कोण कोण आयिल्ले ते इन्स्पेक्शनाक नाही आता फक्त असं ते खंयचे डिपार्टमेंटाचे म्हाका दिसता ते फक्त हेच दिसता फक्त वेटलँडाचे दिसता हय. वेटलँडाचो हें आसा हय. आनी मागीर बदामी आसा तो म्हाका दिसता तांचे कडेन आसा DDDC कडेन आसा हय. ओके सीएमान कोण कोण येतले इन्स्पेक्शन करतले म्हटलें ते तेणी आतां कितें आसा ते येतले म्हटलें कोणाची ती नांवां घेवना बदामीचें नांव घेतलें आनी हितून आसा फक्त तेंच्यांनी फक्त एकाच हें जें आसा वेटलँड हेका आनी हेकाच कळिल्लें कोणाक वेटलँड बायोडायवर्सिटी बोर्ड लँड सर्वे NIOचे आपयल्ले लँड सर्वेक धाडूंक ना लँड सर्वे कलेक्टराक धाडिल्लें ओके कलेक्टर धाडला मागीर CMाक धाडिल्ले आमी कॉपी ओके ते इतकेच पूण तुमचो डिमांड आसलो फूल सर्वे करपाची हय आमी आजून तेच आसा न्हू री नोटिफिकेशन त्या करेक्शन कितलो टायम लागतलो तर तुम्ही सर्वे चालू करता सर्वे करता एक दिसान कितले टाइम लागतो टोटल सर्वे करपाक सर्वे 2-3 दीस लागतले पूण आतां सध्या होच सर्वे नंबराचे करता तांचो डिमांड आसा की सगळे वेटलँडाचे पयलीं सुद्दां वेटलँडच करता हय. दे आर ट्रायंग टू फायंड क्लॅरिफिकेशन चड जाय कितली लँड आसा कितली टोटल लँड आसा लँड कितली आसा सर्वे करपाक आमचो सर्वे जो गव्हर्मेंटाची लँड आसा 4,84,000 फुल सर्वे करता तुमी आता फूल करता ते पयलो सर्वे करूं नाशिल्ले तुमी सर्वे केला तांकां जाय ते जॉयंट सर्वे जॉयंट We are doing exactly what has been discussed in the front of the honorable CM and what direction CM has given. Same thing is being done. Then clarification is आमचे the letter there sir he include nothing that we are clarifying. सर तुमचे ऑफिसर्स कोण आहा सध्या आता प्रेझेंट NIOचे कोण येयले NIOचे NIOचे येऊंक ना representative सो तांकां रावल्या तुमी सायंटिस्ट जॉईन जातले ते जॉईन जातले तेवूय जाय न्हू पुणा येतले ते सगळ्यांक सांगले येतले ओके थँक्यू सर इन्स्पेक्शन आसतलें ते तुमच्या ज्या तेंचे मता प्रमाणे आसतलें न्हू जे तेणी मागल्याक पळय तेणी एक कॉमन डिसिजन सीएमचे अंडर घेतलेले आसा हय. कितें डायरेक्शन्स आसा त्या प्रमाणे आमी करता सिंपल एज तेणी सांगलें CMा फुडें आमकां सगळे टोटल सर्वे जाय म्हणून तेच कर चालू आहा तीच चालू आहा टोटल सर्वे चालू आहा बिकॉज जे डिस्कशन करता आसतना स्टॅटस ऑफ द सायट तेंचे फुडें जाय कितें डिसिजन घेतलें फूल एज इट इज स्टॅटस को जाय ती आमी ट्राय करता तितून ते लेटराचेर ते कितें मिस्टेक केलं ते क्लॅरिफाय सर एक मिनिट जो प्रोजेक्ट पळय येता पळय तेन्ना टोटल सर्वेन तुमचे कडेन सगळो प्लॅन केल्ले आसा सर जॉयंट सर्वे आमचे सर्वे आमचे कडेन आसा जॉयंट सर्वे विथ तेन्ना कितलो केल्लो आसलो तुमचे कडेन सेम एरिया सेम एरिया नो चेंज इन एरिया तेन्ना कितले दीस लागले सर तुमकां करपाक ते फूल सर्वे करपाक टायम दीस कितले दिसांनी केल्ले सर्वे थँक्यू एक दिसान काय बेश्टी ड्रोनाचेर 2 दीस लागतली आयज
7-8 दीस घेतलेले तसे कसे झाडां मेळटले आनी जो सर्वे जैसे कि आपने देखा कि जो डिपार्टमेंट के तुम्ही बायोडायवर्सिटीचे डॉक्टर वेटलँड आज आता तुम्ही सर्वे आयिल्ले खंयचे खंयचे अधिकारी आयिल्ले हांगसर लँड अथॉरिटी आसा कलेक्टर ऑफिस आसा लँड सर्वे आसा GTDC ओके या कशे भाशेचे सर्वे करतले तुम्ही आता टोटल कॉम्प्रिहेन्सीव सर्वे तांच्यांनी जशें मागला पळय तशेंच सर्वे करपाक आमी रेडी आसा सगळे फक्त जालां कितें पत्र तांकां बदलून जाय म्हणून आमी रावले तें पत्र बदलूनय धाडटा आतां ते धाडले आता पत्र कितें म्हणून आयिल्लें तांकां आयिल्लें की सर्वे करतले जो सरकारचो सर्वेयर आसा हय दुसऱ्याच्या सर्वेन करतलो जाल्यार ताका हय सो लेटर आशिल्लें तशें पूण तांकां थोडेशे शब्द वेगळे जाय ते आतां घालून परत रोखडें लेटर धाडटा आनी वी आर रेडी फॉर सर्वे सगळे सर्वेयर बी सगळे आयिल्ले आसा फ्रेश सर्वे सर हे सर्वे करपाक कितले दीस लागतले सर टोटल सर्वे करपाक कितलो वेळ प्रत्येक जाण रावपाचें आतां पळय हे सगळी टीम सांजचे पर्यंत करतली सगळें परत सोंपले काय फाल्यां दीसभर करचो 2-3 दीस लागपाक शकता 2-3 दीस आणि पयली टोटल ही जमीन कितली टोटल 4,86,000 प्लस ओके ही सर्वे करतना तुम्ही पयली जो प्रोजेक्ट हाडटना केल्ली सर्वे केल्ली सर्वे नोटिफिकेशनूय जालां ओके नोटिफिकेशनूय सगळें जाल्लें आसा परत तांकां सगळें परत विधी करून दॅट ऑल्सो No difficult. They are in hurry. We want you all to take your own sweet time, make sure that it's accurate this time. That's all. We are not in hurry. They are in किती सध्या कित्या खातीर होल्ड उरला Elizabeth. Survey number and the zone of influence. Our difficulty is we have discussed it with this organization very clearly asking for fresh inspection and demarcation of the entire wetland that is Lake Amsa and zone of influence, which the Honorable CM has agreed. This discussion, there seemed to be some sort of a confusion because a letter from the Department of Tourism came in very clearly saying that only survey number 40. So it did not showcase the entire scope of work that needs to be done because NIO is also there, other authorities, wetland authorities also there. So there will be some sort of confusion. So that's what we have asked them is to clearly state it in the letter. What is the scope of demarcation that needs to be done and survey that. एज पर देम बाकीचो प्रायव्हेट लँडान ते सर्वे करपाक शकना म्हणून तांच्यांनी हे सांगला सो जे गव्हर्नमेंट लँड आहा तेजेच करूंक ते शकता सगळे गव्हर्नमेंट लँड प्रायव्हेट गव्हर्नमेंट लँड म्हणजे पब्लिक लँड मॅडम सगळे करतले ते वेटलँड फुल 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 फ्रेश आणि मागीर रिनोटिफिकेशन झोन ऑफ इन्फ्लुएन्स पण म्हाका ते एग्री जाल्यार नोटिफिकेशन न्यू दिवपाक लेटर आयज दितले ते आता करतो ओके